नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परब मामणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. मडगांवां अचकीत लोकांक आयली हजारांनी रुपयाची लायटीची बिलां. लोकांक लागलो वीज बिलांचो शॉक. लोकां सयत मंत्री दिगंबर पावले वीज खात्यात. हो प्रश्न मांडटले मुख्यमंत्र्या कडेन मंत्री दिगंबराचें स्पश्टीकरण. सडा रुमडावाडा वाठारांत एका घरांत जाली चोरी. घरांतल्यान सुमार 14 लाखांचे भांगर गेले चोरयेक. मुरगांव पुलिशेचो फुडलो तपास चालू. गोंयांत रेंट कार गाडयांक स्पीड गव्हर्नन्स बसोवपाचे करतले सक्तीचे. रस्तो सुरक्षे खातीर 1 जुलय सावन 26 म्हत्वाच्या जाग्यांचेर बसयतले AI ट्रॅफिक कॅमेरे, सांगता येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो. NDA सरकाराच्या काळात गोंयांत महामार्गाचो विस्तार आनी रेल्वे स्टेशनांची जाल्या उदरगत. किसान क्रेडीट कार्डा वरवीं लाखांनी लोकांक गोंयकारांक जाला फायदो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची म्हायती. रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणांतल्या 2 दुबावितांचो मेर्शे मुखेल जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान भायर आयलो जामीन अर्ज. प्रकरण 17 जून मेरेन केला स्थगीत. मायणा कुडतरी हावसिंग प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध. प्रकल्पाक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड दाखल केल्ले याचिके वयली सुनावणी धुकल्ली फुडें. थळावे बेजार. प्रकल्पाक कायमचो आसतलो विरोध, थळाव्यांचो एल्गार. नमस्कार आणि आता खबरो विस्तारात. मडगांवच्या लोकांक वाडिल्ली वीज बिलां आयिल्ल्यान लोकांच्यो तकल्यो तापल्यात. हे प्रस्न सोडोवपा खातीर मंत्री दिगंबर कामतीन फुडाकार घेतलो. लोकां वांगडा ताणें वीज खात्याच्या अधिकाऱ्याची भेट घेवन चर्चा केली. वाडिल्ली वीज बिलां अन्यायी आसात अशें सांगून हो प्रस्न मुख्यमंत्र्या कडेन मांडटले अशें दिगंबर कामतीन स्पश्ट केलें. वीज बिलात व्हड प्रमाणात वाड जाल्ल्यान मडगांव वाठारांतल्या जायत्या नागरिकांनी नाराजी उक्तायला. ह्या फाटभुंयेर मंत्री दिगंबर कामत लोकां वांगडा वीज खात्याचे अधिकारी राजीव सामंत हांकां मेळ्ळे. ह्या वेळार वीज बिलां वाडिल्ल्यान सादारण कुटुंबाची आर्थीक गणीत इबाडत आसा अशी कागाळ नागरिकांनी केली. हाचेर प्रतिक्रिया दितना दिगंबर कामतीन ही परिस्थिती अन्यायकारक आसा अशें सांगलें. हो प्रश्न मुख्यमंत्री हांच्या लक्षात हाडटलो आनी नागरिकांक सुटका मेळोवन दिवपाचो यत्न करतलो अशें तांणी आश्वासन दिलें. तशेंच ह्या प्रकरणात गिरायका आड कसलीच खर कारवाई करची न्हय अशें तांणी वीज खात्याक आव्हान केलां. लाइट बिल आ रहा है, 1 महीना 15,000, 1 महीना 7,000, 1 महीना कई महीने 4,000 आया, ये महीना 7,000 आया. ऐसा ही महीना ऐसा ज्यादा ही आते रहता है, कम नहीं आ रहा है. अभी क्या गया? अभी 7,000 आया बोल के सबको ज्यादा 10,000, 8,000, 7,000 ऐसा आया. सब लोग 21,000 22,000 कट्टा है. साहब ने क्या बोला अभी? सबने बोला अभी सब पेनल्टी का सब पेनल्टी नहीं देने का, बिल कितना इतना भरने का बोल के भेजे. आमच्या हॉटेल असोसिएशनातर्फे गेल्ले 3 तारखेक 3 जूनाक आमी एक आमचे प्रेस भावा माध्यमाच्यान आमी एक मेसेज आनी रिक्वेस्ट एक सरकारा कडेन प्रस्ताव दवरिल्लो की जे आमकां लायटी बिल जे आतां आयला हाली ताजेर आमकां कितलेक तरी % हाय पेनल चार्जीस म्हणून पेनल्टी आमकां पडिल्ली आसा. जे भशेन एक हॉटेलांक 1.5 लाख 2 लाख पर्यंत पेनल्टी पडिल्ली आसा. आनी त्या दिवसा सुद्दां म्हाका पूर्ण खात्री आशिल्ली की आमचो माननीय लाडलो आमदार बाब श्री दिगंबर कामत आमकां खंय तरी तेंको दिवन आमचो सहकार दिवन आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करतले म्हणून. आनी आज ते अक्षरशः जाल्ले आसा. आज आमचे लाडले आमदार बाब श्री दिगंबर कामत आमचे बरोबर डिपार्टमेंटा आयले आनी आमचे सगळे मिडल क्लास लोक आनी सगळे घराचे ज्यांका पेनल बिल आयला तांकां बी ते बी सगळे आयले तांचे बरोबर. आनी तांणी तो प्रस्ताव ई कडेन उलयले आनी तांणी स्वता सर CM कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की जो पेनल चार्जीसा खातीर आमी रिक्वेस्ट दवरिल्लो की तो वेव करचो म्हणून तो मॅक्झिमम वेव जातलो म्हणून आमकां आमच्या आमदारान आश्वासन दिल्लो आसा. ते लोड अप्रुवल वाडेल जाल्यार लोड वाडोवपाक दिना अशें म्हणना ते. लोड वाडला जाल्यार ते पे करपाक तयार आहा कितें. पूण अशा पद्दतीन न्ही सडनली तुका 1 लाख 1.5 लाख दिला जाल्यार कोण म्युनिसिपालिटीचो लेबर रेटींग काडटलो खंय वतलो तो पगार कितलो मेळटा अशें सिच्युएशन आसा. म्हणून हांव मंत्री जावन सुद्दां हांव मुद्दम हांगा आयलो डिपार्टमेंटाक कित्याक आमचो सामंत बाब मातसो आयकून घेवपी. चीफ इंजिनियराक हांवें सकाळीं फोन केलो आनी चीफ इंजिनियराक हांवें सांगलें की तूं बेश्टो कित्याक कितें ते भानगडीक पडनाका कित्याक कितें करपाचें गव्हर्मेंटाक दाखोवपाक आमकां इतलो रेव्हन्यू मेळटलो इतलो रेव्हन्यू मेळटलो
गव्हर्नमेंट कॅनॉट गेट ए रेव्हेन्यू एट द कॉस्ट ऑफ कॉमन मॅन आणि चीफ मिनिस्टर कसोच एग्री जावना तर काय खबर आहा तर ताणें म्हाका आतां क्लियर सांगला आपल्या कानार पडलो डोंट वरी ट्राय टू टेक इट डिसिजन विथ नेक्स्ट वीक डिपार्टमेंटान कित्याक डिपार्टमेंटान हे पळय केलां ते बारीक मनशाचो इंटरेस्ट पळोवना डिपार्टमेंटाक टॅरिफ रेटाचेर म्हजें ऑब्जेक्शन ना टॅरिफ इज डिसायडेड बाय JSRC आता हे पळय पेनल्टी पळय कितें आसा हे ताणी बारीक मनशा लक्षांत दवरना तुमी दवरता जाल्यार दवरा पेनल्टी बंगल्यावाल्याक म्हाका कोताय पडटा आय हॅव नो प्रॉब्लम बारीक मनशाक कळटा कितें रे लोड बील म्हणटा कळटा तूं सांग म्हाका तुका खबर आहा तुज्या घराचो लोड कितलो आहा आतां खंय पावलो तो संतोषाक खबर आहा तुझ्या संतोषान घराचो लोड आतां चॅक केलो जाल्यार आतां मनीस जाता चॅक करता लोड वाडिलो आसता कंझ्युमर आनी बील वाडटा दोन गोष्टी एक म्हणजे तातूंत कितें जालां डिमांड बेस्ड तुगेलो लोड जर वाडटा त्या लोडा प्रमाणे तुका नॉर्मल लोडाची बील येता नॉर्मल बील आणि पेनल्टी म्हणून एडिशनल लोडाची पेनल्टी चड जावपाक लागली दॅट इज वॉट इज दीस कॉस्ट वाडला हें बील वाडटा तुम्ही कंझ्युमरांच्या घराकडे वचून विजीट बी मारला अशें बिलां बाबा हें जाता बी मिटराचेर लोड कळटा तुजे डिमांड कळटा आतां 1 सप्टेंबरा 30 सप्टेंबरा पयलीं आमी डिमांड काडनाशिल्ली नवे टॅरिफे प्रमाणे आमी हो डिमांड करता डिमांड येता म्हणटकच तो मिटर रिडर वचून आमचो कॅप्चर करता आनी तो बिलाक घातलो गोंयांत वीज दर वाडिल्ल्यान आम आदमी पक्षाचे राष्ट्रीय निमंत्रक अरविंद केजरीवाल हांणी राज्यांतल्या दर एका घरात 300 युनिटां मेरेन फुकट वीज मेळची अशी मागणी केल्या. ही येवजण दिल्ली आनी पंजाब प्रमाण गोंयांतूय चालीक लावची अशें केजरीवालान सांगलां. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग प्रभू मलकर्णीकार. सडा रुमडावाडा वाठारात एका घरात चोरी जाली. घरातल्यान सुमार 14 लाखांचे भांगर चोरयेक गेल्ल्याचे घरधनी सांगता. ह्या प्रकरणात सोयऱ्यांचो आस्पाव आसा असो दुबाव संबंदीत फामिलीन उक्तायला. मोरगांव पुलिशेचो फुडलो तपास चालू आसा. घरात चोरी जाली ऑफ गोल्ड अराउंड 14 lakhs. एक व्हडलो मंगळसूत्र व्हडलो नेकलेस 1 पेअर ऑफ इयरिंग्स आणि एक अराउंड 8 ग्रॅमाचो लॉकेट. सो आमी लास्ट गोल्ड 29 पयलेले सगळे आसले आमचे आणि 2 तारखेक आमी बेळगांव वचपाची आसली. सो हांवें म्हाज्या भाभीक सांगले बिफोर लिवींग फ्रॉम द हावस आय टोल्ड माय भाभी टू चॅक ऑर्नामेंट्स एवरीथींग. सो हांवें ताका सांगलें तेणेन बरें म्हणून ती चॅक करपाक गेली. पयल्यार थिंगा मिसींग आसा सगळे. सो आमी मागीर बोवाळ जालो घरान. म्हाजी फूल फॅमिली आयली चॅक करपाक. आमी गडबडीन कितें केलें सगल्यांनी ते डब्याक हात लायले. सगळे फूल कबड बीन आमी सगळे चॅक केले. सगळे कपडे बीन काडून सगळे पयले. आमकां खंयच मेळोंक ना. सो हांव तरी पण सगळ्यांक टायम दिले की इफ कोणेन घेतला जाल्यार हाडून उडया. आनी म्हाजी सुद्दां कबड ओपन दवरली. म्हाजी सुद्दां कबडान हाडून उडयल्यार जाता म्हणून हांवें सांगलें. टील रातचे 11:30 मेरेन हांवें पयलें. मागीर कितें आवाजूच ना. मागीर हांव मागीर पुलीस स्टेशनार केलें कंप्लेन. केन्ना ती गजाली 2 तारखेक? हय जून 2 तारखेक. मागीर पुलीस स्टेशनार गेले? हय पुलीस स्टेशनार गेले. तेमी आमकां एक्सेप्ट केले. सगळे हांगा हाडले. भाभीचे ते भाभी कडेनूय उलयले आनी आमकां हेल्प केलें तेन्ना. फोंडा गेल्ली चॅकअप आनी म्हाजी कजन भयण ते कामाक गेल्ले आनी घरान ते सदप म्हाजी आवय आनी तेजो भाव तिगूच जाणां आसली. म्हाजी आवय सीक आसता ती चडशी भायर बेडारूच आसता आनी सदप म्हणटा ते भाभीचे बेडरुमानूच आसता 24 hours. फकत वॉशरुमाक आनी खावपाक भायर सरताले ते आनी दीसभर बेडरुमानूच आसताले. आमी लास्ट गोट आमचे 29 आफ्टरनून पयलेले भाभीन सगळे आसले. सो एकटे सदफ म्हणून भायरसून आमचे रावपाक येयल्ले फ्रॉम 26 मे ऑनवर्ड्स. देन ते आमचेच वांगडा आसले विथ माय फॅमिली. आमी 2 तारखेक चॅक केले तेन्ना भांगर नासले आमचे. सो ते टायमार ते हांगाच आसा आनी आमच्या वांगडा ते
ते सोदपाक लागले आम्हाला. तुमकां तेजेर डावट आसा सर? हय, आमकां तेजेरूच डावट आसा. म्हणजे पुलिसांक इन्फॉर्म केला तुमी? हय, आमी पुलिसांक इन्फॉर्मूय केला आनी हांवें ताका कितें फोर्स बीन करूंक ना. तेजी मावशीक आनी तिच्या मामाक बीन कळ्ळें की तेणेन घेतला म्हणून. सो तेमी ताका खूब रिक्वेस्ट केले, घरान ताका समजयलें. ते रेडी जाले पुलीस स्टेशनार येवन सांगपाक सगलें कितें तें. आनी तेणें सगळें आपलें कन्फेसूय केलें, चोरी आपण केल्ली म्हणून, कशें केली तेंय सांगलें. आनी मागीर सोमतेच ते दिसा स्टेटमेंट चेंज केलो तेणें. पुलिसां फुडल्यान स्टेटमेंट परतो चेंज केलो? हय. सो आतां सद्याक पुलीस कितें म्हणटा? इन्क्वायरी चालू आहा? हय, इन्क्वायरी चालू आसा. पुलीस आमकां खूब हेल्प करता. आमी कितेंय सांगल्यार आमचे बरे भशेन आयकून घेता. काय प्रॉब्लेम सद्याक तरी काय ना? इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा? इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. गोंयांत रेंट कार गाडयांक स्पीड गव्हर्नन्स बसोवप सक्तीचें करतले. रेंट कार निश्काळजीपणान चलयतात, हाका लागून अपघात वाडत आसा. जे स्पीड गव्हर्नन्स बसयनात तांचेर खर कारवाय करतले अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्होन सांगलें. तशेंच रस्तो सुरक्षा सुदारपा खातीर आनी अपघात उणे करपा खातीर 1 जुलय सावन राज्यांतल्या 26 म्हत्वाच्या जाग्यांचेर AI आधारीत ट्रॅफिक कॅमेरा बसयतले अशें मंत्र्यान सांगलें. गोंयांत रेंट कार गाडयांक स्पीड गव्हर्नन्स बसोवप सक्तीचे करतले. हे विशीं खासा मोहीम चालीक लावपाचो निर्णय राज्य रस्ते सुरक्षा परिशदेच्या बसकेंत घेतिल्ल्याचे येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्होन सांगले. रेंट कार निश्काळजीपणान चलयतात, हाका लागून अपघात वाडत आसा. जे स्पीड गव्हर्नन्स बसयनात तांचेर खर कारवाय करतले. फाटल्या 2 वर्सांत नवे रेंट कार परवाने दिवंक ना. परत नेम मोडले जाल्यार संबंदीत वेवसायिकांचेर खर कारवाय करतले अशें तांणी सांगलें. आयकात. पयरूच आमची स्टेट रोड सेफ्टी कावन्सील मिटींग जाली. ते रोड स्टेट कावन्सील मिटींग जाली तेन्ना आमी डिसिजन एक घेयलें, हे चडूच एक्सिडेंट रेंटल काराचेर जाता म्हणून कितें तरी कारवाय करपा जाय. सो दे आर लॉन्चिंग अ ड्रायव्ह बिकॉज दे आर सपोज टू पुट स्पीड गव्हर्नन्स. सो एवरीबडी हॅज टू फिट अ स्पीड गव्हर्नन्स. ते घालपा खातीर एक ड्रायव्ह हें केला. कोणें घालूं ना तेंचेर कारवाय जातली आनी बाकीच्यांनी ताबडतोब ते घालपाचे. बिकॉज it is to control these accidents. It is happening because rental car are going at reckless speed, at very high speed. So ते बंद जावपा जाय. आनी तुमकां खबर आसा गेले 2 वर्सां एक सिंगल लायसन्स न्यू रेंट कार आमी दिवना. व्हेरी कॉन्शियसली अशें जातलें म्हणून आमकां खबर आसली. वी हॅव नॉट गिवन फॉर लास्ट 2.5 years. आमी बॅन केल्ले वेदर रेंट अ बायक और रेंट अ कार. नाव पीपल आर चेंजींग नंबर प्लेट. दॅट्स वाय आय लॉन्च द ड्रायव्ह. आनी रस्त्यार गाडी हाडटात. सो तेजेरूय स्ट्रिक्ट एक्शन पुलिसे आनी हांकां घेवपा लायला पळय रोड सेफ्टी कावन्सील मिटींग. सो तेंचे परमीट बी कॅन्सल जातले जाल्यार फावन? येस, वी वील टेक इफ देर इज मल्टिपल ऑफेन्सीस डेफिनेटली वी वील टेक द स्ट्रिक्टेस्ट ऑफ एक्शन. रस्तो सुरक्षा सुदारपा खातीर आनी अपघात उणे करपा खातीर 1 जुलय सावन राज्यांतल्या 26 म्हत्वाच्या जाग्यांचेर AI आधारीत ट्रॅफिक कॅमेरे बसयतले अशें मंत्री गुदिन्हो सांगता. येरादारी नेम मोडल्यार आपोआप कळटले आनी गुन्यांवकारांक थेट चलन जारी करतले अशें तांणी सांगलें. नंबर 2 आमचे कॅमेरा आमी 16 लॉन्च करपाचे आसले. AI बेस्ड कॅमेराज ऑन एनादर 26 लोकेशन. तुमी दोनापावल रोडार पळयतले, हें लोकांक खबर आसपा जाय. तीन कडेन लोकेशनार कॅमेरा आहा. थिंगा ओवर स्पीड जायना. पयलीं कितले एक्सिडेंट जाताले. हाऊ मेनी यंगस्टर्स यूज टू गो एट व्हेरी हाय स्पीड. नॉर्मल पीपल यूज टू गो एट व्हेरी हाय स्पीड. आतां थिंगा स्पीड कमी जाला कित्याक इमिडिएटली चलन गोज टू द हावस ऑन दॅट रिस्पेक्टीव एड्रेस. अशें 26 इम्पॉर्टंट लोकेशन टू स्टार्ट वीथ. हे जेन्ना स्टार्ट जातले लोकांक ऑटोमॅटीक संवय जातली स्लो वचपाची, कोणाक फास्ट वचपाक मेळपाना. सो दॅट वील कंट्रोल एक्सिडेंट्स टू अ बिग एक्सिडेंट. बट वी आर लॉन्चिंग इट फ्रॉम 1st of July because I have told my department just don't launch it for sake of launching 16. लोकांक पयले अवेअर कर. Suddenly people will get challenged at their house in over speed. So let people be aware. उमके जंक्शनाचेर कॅमेरा आहा, आमकां फास्ट वचपाक मेळना. दोनापावल म्हणटा पळय ते 4 व्हिलरची स्पीड आहा, 2 व्हिलरची स्पीड तेजे लिमीट बरयल्ली ना, तरी आसतना फायनी येता. Yeah, because once you exceed limit जातलेच न्हू. स्पीड लिमीट थंयसर खंयच्याच हेजेर स्पीड लिमिटाचेर सायनबोर्ड ना थंयसर 2 व्हिलराचेर. चौकशी करून घालपा लायता. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर विलियम रॉड्रिगीश.
NDA सरकाराच्या काळात गोंयांत महामार्गाचो विस्तार जालो, रेल्वे स्टेशनांची उदरगत जाली, तशेंच नुस्तेमारी खातीर कोटी रुपया मेळ्ळ्यात. जनधन मुद्रा आणि किसान क्रेडिट कार्डा वरवीं लाखांनी गोंयकारांक थेट फायदो जाला. तशेंच अमृत स्टेशन येवजणे अंतर्गत मडगांव, सावड्ड्या आणि वास्को रेल्वे स्टेशनात संवसारीक दर्जाचो साधन सुविधा बेगीनूच सुरू जातल्यो, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या 12 वर्साच्या काळात 370 कलम रद्द करून अखंड भारताचे सपन पुराय केला. आतंकवाद मुक्त, नक्षल मुक्त भारत आणि रामाच्या देवळाचे सपन ह्यो 3 व्हड गजाली सध्या केल्यात, अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. NDA सरकारच्या काळात गोंयांत महामार्गाचो विस्तार जालो, रेल्वे स्टेशनाची उदरगत जाली, तशेंच नुस्तेमाऱ्या खातीर कोटी रुपया मेळ्ळ्यात. जनधन मुद्रा आणि किसान क्रेडिट कार्डा वरवीं लाखांनी गोंयकारांक थेट फायदो जाला. जल जीवन मिशना खाला 2.63 लाख घरांक उदकाच्या नळाची जोडणी दिली. गोंया खातीर अभिमानाची गजाल आशिल्ली अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्था 302 कोटी रुपया खर्च करून बांदल्या. BA, MS आणि पदव्युत्तर अभ्यासक्रमात गोंयच्या विद्यार्थ्यां खातीर 50% सिटां आसून लेगीत खुबशे विद्यार्थी प्रवेशा खातीर अर्ज करिनात, अशी खंत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उक्तायली. फाटल्या कांय वर्सांत मुळाव्या साधन सुविधाच्या मळार गोंयांत चडांत चड उदरगत जाल्या. मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळा खातीर 1.183 कोटी रुपया खर्च करून 7 किलोमीटर लांब 6 लेन रिंग रस्तो बांदला. हाका लागून विमानतळा वचपी येरादारी सोपी जाल्या. 299 kilometers of the national highway is then constructed in the state of Goa till now. ताज्या उपरांत 999 कोटी रुपया आमकां 12 किलोमिटरचो कनेक्टिविटी पोर्ट कनेक्टिविटी रोड हो आमी पयलीं मार्मागोवा पोर्ट टू द नॅशनल हायवे हो रोड आमी कनेक्टिविटी करपाक शकले. ताज्या उपरांत 6 लेन 7 किलोमिटर मोपा एअरलिंक रोड जो आसा पळय न्ही, एअरपोर्ट लिंक रोड हो आमी हो कंप्लीट 1183 crores रुपीज खर्च करून हो कंप्लीट करपाक शकले. रेल्वे मॉडर्नायझेशनच्या बाबतीत 24 किलोमिटरचो ट्रॅक विच इज एन अप्रॉक्सिमेटली ट्रॅक लेट फॉर द 164 किलोमिटर्स टोटल, म्हणजे हो जो इलेक्ट्रिफिकेशनचें काम हें गोंयांत कंप्लीट जालें, जेका आमी म्हणटा कार्बन इमिशन झिरो डावन करपा खातीर ही खूब म्हत्वाची आशिल्ली. 2 वंदे भारत रूट्स हे ऑपरेशनलायज जाले. मडगांव मुंबय आणि मडगांव मेंगलोर ह्यो 2 ट्रेन वंदे भारतच्या अंतर्गत गोंयाकूय मेळ्ळो, गोंयकारांकूय तेजो खूब मोठा फायदो जालो. अमृत स्टेशनच्या अंतर्गत मडगांव, सावर्ड्या आणि वास्को रेल्वे स्टेशन ही जी आसा इन फ्युचर वर्ल्ड क्लास डेव्हलपमेंट ताची थोड्या दिसाच्या भितर सुरूय जावपाची आसा. आमी एअर इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या अंतर्गत ग्रीनफिल्ड मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हो 2870 कोटी रुपयाक सोडून PPP बेसिसाचेर हो डेव्हलप करपाक शकले. आमी उडान स्किमीच्या अंतर्गत 3 रूट हे गोव्याक मेळ्ळे आणि हाजोय फायदो आमकां डे टू डे हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात जाता. हांव जर सांगपाक गेलो जाल्यार टुरिजम, एड्युकेशन आणि पब्लीक युटिलिटी हाज्या बाबतीत जर उलयतलो आसत जाल्यार 197 crores of rupees सँक्शन अंडर द स्वदेश स्कीम. हातूंतल्यान फोर्ट आग्वाद आसतलो, दोनापावल जेटी आसतली, ह्यो स्वदेश दर्शन स्किमीच्या अंतर्गत मयम लेक आसत, ही आमी डेव्हलप करपाक शकले. ताज्या व्यतिरिक्त वेगवेगळे ल्हान ल्हान प्रोजेक्ट आसा ते आत्तां हांव सांगत बसना. एड्युकेशन आनी स्कील डेव्हलपमेंटच्या बाबतीत आमी NIT फूल फ्लेज आज डेव्हलप जाली. 40% ऑफ द सीट्स हेतूंतल्यान रिजर्व सीट आसा. ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ द आयुर्वेदा विच इज अ प्राऊड मुवमेंट फॉर द गोवन्स, हेजे व्हडले 302 कोटी रुपया खर्च करून हे इन्स्टिट्यूशन गोंयांत डेव्हलप जालें. 50% सीट फॉर द बॅचलर ऑफ आयुर्वेदीक मेडिसीन एंड सर्जरी आणि पोस्ट ग्रॅज्युएट हे आमच्या गोंयकारां खातीर रिजर्व आसा. अजुनूय बरेच जाण थंयसर एप्लाय करपाक वतना वर्ल्ड क्लास फॅसिलिटीज हांव परत म्हणटलो ही आमकां गोंयांत आज अवेलेबल करून दिली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. काणकोण, येदुमळ, आमोणे, खोतिगांव वाठार सध्या सैम मोग्यां खातीर मुखेल आकर्शण थारपाक लागला. 5वो शालू नेशिल्ली दोंगुल्ली भरगच्च झाडांच्या वेटात घुसपिल्ली रानां आणि 5व्या 4 हंगामांतली मनाक पिशें लावपी सैमीक सोबीतकाय पळोवपा खातीर पर्यटक हांगासर व्हडा प्रमाणात हाजेरी लावपाक लागल्या. ह्या वाठारांत रान खात्यान देखरेखी खातीर उंचायेर बांदिल्लो वॉच टावर रान संवर्धनात आदार दिवपा वांगडाच पर्यटनाचें एक आकर्शण वाडयता आसतना दिश्टी पडटा.
काणकोणच्या एदोमळ आमोणे खोतीगांव हो सैमाच्या मांडेर वसलो एक मनाक पिशें लावपी गांवगिरो वाठार. पावसाच्या दिसांनी 5व्या शालवान नटयल्ल्या ह्या वाठाराची सोबीतकाय पर्यटकांक आपल्या कडेन ओढून घेता. बरगच्च झाडांच्या वेटाळात घुस्पल्ली रानां, पाचव्यो दोंगुल्ल्यो आनी मन भुलोवपी वातावरण आशिल्ल्यान हो वाठार सैममोग्याक पिशें लायता. गोंयच्या रान खात्यान ह्या वाठारात सुमार 15 मीटर उंचायेचो निरीक्षण दवरपाक वॉच टॉवर उबारला. रानाचेर नियंत्रण दवरपाक, रानवटी जनावरांची शिकार आनी दुबावीत घडामोडीचेर आळाबंद हाडपाक तशेंच रानांतल्या उज्याक नियंत्रण दवरपाक खूब उपेगी थारता. रान संपत्ती आनी रानवटी जनावरांची राखण करपा खातीरय ही सुविधा मोलादीक थारला. मजगती वॉच टॉवर पर्यटकांचो एक मुखेल आकर्षण जाला. पावसाच्या दिसांनी भोंवतणच्या धबधब्याचो रमणीय दृश्य ह्या जाग्यांची सोबीतकाय आनीक वाडयता. ताका लागून हो वाठार पर्यटकांच्या काळजांक घर करून रावता. देखून फोटोग्राफर आनी सैम मोग्यां खातीर हो आवडीचो थळ जावपाक लागला. 6 म्हयन्या फाटीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा वॉच टॉवर म्हणून उबो केला आनी हो करपा खातीर फाटलो उद्देश म्हणल्यार कितें तर लोक रानांनी उजो घालताले, कोण शिकारे वयताले, तें बंद जावचें आनी जणू पर्यावरणाचें सगळें संरक्षण जावचें ह्या हितून हो टॉवर उबो केल्लो. आनी ह्या टॉवर उबो केल्या नंतर आतां आमकां अशें दिसता की उजो घालपाचें, शिकारेक वचपाचें खूब कमी जालां, कित्याक हिंगा सदांच फॉरेस्टाची टहणी आसता. त्याच प्रमाणे हांगा पर्यटकय खूब येता. पर्यटकाक म्हाजें आव्हान आसा की सदांच तुमी ह्या खोतीगांव जशें आतां आमगेले वॉटरफॉल आसा तसोच आतां एक टॉवराचोय तुमी आनंद घेवचो अशी मागीर पर्यटकांक सगळ्याक विनंती आसा. वयर रावतकीच सबन हो दोंगर म्हणजे एकूच दोंगर न्हू, अशे कितलेशे दोंगर ह्या टॉवरा वयल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. ज्या टॉवरा वयल्यान सरभोंवतणी सबन फॉरेस्ट आनी फॉरेस्ट निसर्गाचे रम्य स्थळ, ज्या जाग्यार ग्रीन आनी ग्रीन हरीत पाचवेचार असो झाडांनी नटिल्लो हो जागो, अशा ह्या जाग्याचेर फॉरेस्टान एक टॉवर उबारला इतलो वयर आनी त्या टॉवरा वयल्यान ह्या सरभोंवतणी सगळ्या जाग्याचेर कोण शिकारे येता, कोणी आनी ह्या फॉरेस्टा भितर कोणी उजो घालता किंवा अन्य कसल्याय काना खातीर जर येयलो आनी हांगासरल्यान जर फॉरेस्टाच्या मनशान किंवा कोणी पळयलें जाल्यार सबंद परिसरांत बऱ्या किंवा वायट कसल्याय गजालीक जर तो आयलो जाल्यार ह्या जाग्यासान तिगळणी करपाक बरें. ही जाली पयली गजाल. ह्या जाग्याचेर रावतकीच वॉच टॉवर अक्षरशः वाऱ्यान सुद्दां हालपाक लागता. इतलो वारो प्रचंड प्रमाणान हांगा वयता, तो आंगाक तुका कळटा. ह्या टॉवराचेर जर रावलो जाल्यार सबंद सगळ्या म्हणजे फाटल्यान फुडल्यान सगळ्या बाजूनी निसर्ग सुद्दां तुमकां पळोवपाक मेळटलो, निसर्गाचो आनंद तुमकां घेवपाक मेळटलो आनी तुमी हांगा तरी धादोस जातले. आमकां आनी वेगळे काश्मीर, आमकां वेगळे कित्याक आमच्या काणकोणाक सुद्दां एक निसर्गान एकच जाग्यार सबंद गोल जर रावत जाल्यार निसर्ग आनी निसर्ग दिसता, डोंगर आनी डोंगर दिसता, पांचवेचार झाडांनी भरलो हो प्रदेश, हो गांव दिश्टी पडटा. खरेंच मन धादोस जाता. मन तकली खातीर सोयरो रामा काणकोणकर हल्लो प्रकरणातले 2 दुबावीत सुरेश नायक उर्फ बुकी आणि साईराज गांवकर हांचो जामीन अर्ज मेर्शे मुखेल जिल्लो आणि सत्र न्यायालयान भायर आयलो. मजगती ह्या प्रकरणातलो दुबावीत जेनिटो कार्दोजो सध्या जामिनाचेर भायर आसा. पूण त्या जामीन आदेशाक उच्च न्यायालयात आव्हान दिला. सगळे दुबावीत न्यायालयीन बंदखणीत आसा. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 17 जूनाक जातली अशें कळटा. कुट्टरीच्या मायणा गांवांत येवपी प्रस्तावित मेगा हावसिंग प्रकल्पा आड थळाव्यांचो संघर्श चालूच आसा. प्रकल्पाक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड दाखल केल्ले याचिके वयली सुनावणी फुडें धुकल्ली तरी लेगीत ह्या प्रकल्पाक विरोध आसतलो असो निर्णय थळाव्यांनी घेतला. कुट्टरी वाठारांतल्या मायणा गांवांत येवपी प्रस्तावित मेगा हावसिंग प्रकल्पा आड परतून एकदा थळाव्यांनी खर भुमिका घेतल्या.
ह्या प्रकल्पाक मान्यताय दिवपी निर्णया आड कुडतरी पंचायतीन दाखल केल्ल्या याचिके वेल्या सुनावणे खातीर थळावे व्हडा संख्येन मडगांवच्या मातांनी साल्ढाणा प्रशासकीय संकुलात हाजीर आशिल्ले. मात सुनावणी जावचे पयलीं ती फुडें धुकलिल्ल्यान थळाव्यांनी नाराजी उक्तायली. तरी फुडले सुनावणेक आनीक व्हडा संख्येन हाजीर रावन ह्या प्रकल्पाक खर विरोध करतले अशें थळाव्यांनी स्पश्ट केलें. ह्या मेगा हावजिंग प्रकल्पा खातीर गांवांतली सैमीक संपत्ती, मुळावी बांदावळ आनी पर्यावरणाचेर ताण येतलो असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. आज जी आमगेले पंचायत इपिला गेला ही वो एका परमिशन मेळ्ळें इन 2025 प्रोजेक्टाक 465/13 हे प्रोजेक्टाक मायना परमिशन दिल्लें इन 2025 आनी आमी पंचायतान ही फायल म्हणजे थ्रू व्हिडिओन ती तांकां डीम्ड परमिशन दिला. त्याच्या पयलीं देखून लागून वचून तिका ह्या प्रोजेक्टाची विरोध पंचायतान म्हणून आमी इवन रिटर्न दिल्ले, पूण तरी आसतना हुको बाय करून पंचायतान हो प्रोजेक्ट येवपा दिलो. आतां इतले तेंपान आयज पंचायतान अपील फायल केला एगेन्स्ट द व्हिडिओज ऑर्डर. आनी हो लोक आमचे पळय सगळो हातून तुवें आयकला सर, हो लोक आपलो मनान येता सारको. बिकॉज ह्या लोकांनी थोडो एक आमगे मायणे गांव एक कारगिल म्हणून एक 5 वाटांतली एक थोडे प्रोजेक्ट येवन आमगे मायणे गांव कितकोन बाड जालो ते लोकांनी चयलो आनी आमकां प्रोजेक्ट नाकाय म्हूण हो लोक आपणा मनान येता. थोडे आतां ताका म्हणटाले आमचे नासतना पाव येयली म्हणटा आनी हिंगा येयला कितें हिंगा 3,000 नोटीस मारल्या केसीस एडजंट 226 नाका आमगे गांवांतून आमकां उदक शॉर्टेज, लायटूय शॉर्टेज आनी तूं व्हडले प्रोजेक्ट आमगे गांवांत नाकाय. जरी तुजे व्हडले प्रोजेक्ट आमगे गांवांत येयले जाल्यार आमी गोंयकार न्ही गोंयकार आमी खंय वयतलीं. सो तेका लागून आमी तो स्क्रॅप करूंक जाय. सगळे आमगे मायणी गांवां येताय कितेंय प्रोजेक्ट नाकाय म्हळ्यार नाकाय. आनी दुसरें म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट तूं आमगे सारकें शेतां वयतलें देंवन आमी शेतकार तेचे आमी रोयताय पोट भरताय वो थोडीशी आपल्यागे धंदो करताय तेचेर देखून हें तर तूं आमकां मेन प्रॉब्लेम आमकां पांये बांये फुट्टले मागीर आमी कितें करपाचें सांग. देखून नाका म्हळ्यार नाका तो आमच्या शेतकारांकूय प्रोजेक्ट. टोटल ते एरिया पळय बांय आहाय न्ही ती बांयकांनी वयली जमीन पंगड सगळी करता उदक सगळी थोड्या सायडीक फ्लो जाता. सो तें उदक ऑटोमॅटीक थोड्यांक वयतलें लेकांत वयतलें आनी तें आमी शेताक एका कल्टिवेशन उदक भरता दोन टायम उदक भरतलें. कितले लोकांक कितें शेतांक काम करता ती सगळी पायप उदक वता. टोटल कितलीशी शेतां इफेक्ट जातली? शेत 40 म्हळ्यार भरपूर शेतां आहाय 200 लाख सुमार 150 लाख आसाय. आनी इतले पयलीं लोकांक ते फॅमिली आपल्यागे भुरग्यांक ते शेतां रोवन वयर काडले. सो ते आतां आनी शेत अजूनय पासून ती सगळी पेटतात. हेज्या फुडें आतां हे सगळे कडेन तेंच चालू आहा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.